सद्याक आमी कासावले गांवान आसा आनी आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा ही एक पोरणी चिऱ्याची खण आनी सद्याक एक जे आमकां ट्रॅजीक न्यूज आयकूंक आयल्या की एक 16 वर्साचो भुरगो अनिल चव्हाण हाजें नांव आसा आनी शांतीनगरचो रावपी वो खंय तरी एम एस कॉलेजीन शिकतालो 11th आनी 12th कितें करतालो. आयज खंय 3 भुरगे कॉलेजींतल्यान थंयच्यान भायर सरले, कॉलेजीन गेल्ले काय ना तें खबर ना अजुनी, पूण 3 भुरगे भायर सरले आनी पावसान आमकां आमी जाणा जायते लोक उदकाक सोदता, वॉटरफॉल सोदता जावं उदकान उडी मारूंक सोदता. आयज हे तीन भुरगे जे हांगा जाग्यार आयिल्ले हे चिऱ्याखणीन येवन तांच्यांनी उडी मारली आनी एक भुरगो जो आसा ताका खंय स्विमींग कळना हो जो मरण पावला अनिल चव्हाण म्हणटा तो खंय भितर बुडलो आनी हे दोनी भुरगे हेल्पलस जाले. तांच्यांनी मागीर लोकांक फोन मारलो, पुलिसांक फोन मारलो आनी खंय तरी एक बुडी जो आसा तो हांगा येवन ताणें ताजी डॅड बॉडी फिश आवट केल्ली आसा. सद्याक ताजे जे डॅड बॉडी आसा ताजी फॅमिली बी हांगा सगळे येवन आयडेंटिफाय जाल्ली आसा. 3 भुरगे आशिल्ले, एकटो भुरगो मरण पावल्लो आसा. तो भुरगो जो आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा शांतीनगर हांगा रावतालो आनी एम एस कॉलेजीन शिकतालो अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें आसा. ताजें नांव अशोक लोमाणी आसा. ते जे 2 भुरगे आसा ते मायनर आसा. खंय तरी पुलीस तांचे कडेन फुडलें वेरिफिकेशन करता, पूण गांवच्या लोकांनी एक स्ट्रॉंग मेसेज घातिल्ली आसा की हें जें चिऱ्याखण हांगा दिसता इज व्हेरी डीप. जायते लोक खंय भुरगे तरणाटे हांगा केन्नाय पावसान स्विमींग बी करपाक येता. तांच्यांनी खंय तरी मेसेज दिल्ली आसा की जे जाग्याचेर तुमकां स्विमींग कळना जावं जे जाग्याची खोलाय तुमकां कळना थंय जाग्याचेर खंय मनशान फकाणां करपाची न्ही. कित्याक जायते फावट खंय हांगा भुरगे येता, पूण आयज एक दुखद घटना जाल्ली आसा आनी एक 16 वर्साचो भुरगो आपल्या घराब्याक ना जाल्लो आसा. एक्चुली 3 भुरगे हिंगा न्हांवपाक गेल्ले, तेतून ते तिगूय तिगाय भुरग्याक स्विमींग येना. एक्चुली एक भुरगो भितर बुडलो डायरेक्ट, तातूंत म्हाका अशे फोन येयले, हांव येयलो, हांव तेजी बॉडी सोदपाक गेलो. एक्चुली तेजी बॉडी म्हाका मेळपाचीच ना आसली. ते खूब एक्चुली खूब डीप आसा ते भितर 10 फीट ते 10 फीट मायज डीप आसा ते. आनी आतां पावसाचेय सिजन. हांव एक रिक्वेस्ट करता सगळे यंगस्टर भुरग्याक, प्लीज तुमकां सिर्फ स्विमींग येना जाल्यार अवॉयड करायचे. तुमकां जाय जाल्यार तुमी पूल पार्टी या तशें थिंगा बसा, अशे ते हे आहा पळय वॉटरफॉल बी वचनाका. कित्याक हिंगा खूब आहा, तुमी कितेंय करतले मागीर फॅमिली ते सर्वायव करता. सो प्लीज टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.